Hello guys, welcome to Jazz and Nick Vlogs. आईचे स्पेशल कुर्ली सुक्का. आईचे स्पेशल कुर्ली सुक्का येया हांव तुमकां रेसिपी सांगता. पयलें कुर्ली बरें करून क्लीन करूंक आसा. पळया हांगा आतां जॅस्मीन कुर्ली क्लीन करते आसा. अशें पळय अशें भितरल्यान पुरा काडून क्लीन करूंक आसा. ताच्या भितरले वेस्टेज पुरो आसता ते आमी क्लीन करूंक आहा. ते वेस्टेज आमी घालूंक जायना कित्याक म्हळ्यार ते घाल्यार कडी मागीर एक तर हिमूस वास येता नुस्तें करचें आमी. आता कुर्ली अशें क्लीन केल्या उपरांत अशें कट करून 2 पीस करूंक आसात. लेग्स सेपरेट करयेत. व्हडले दोंगे आसात ते कट करून 2 पीस करचे आनी धाकटे पाय जे आसात ते तुमी कट करचे म्हूण गरज ना. अशें कट करून अशें उदकांत घालून तुमी दवरिचे क्लीन करून. कुर्ली तुमी उदकांत घालून दवरतना ताका इल्लेशें मीठ घालून दवरिचें कित्याक म्हळ्यार नाल्यार चाप्पे जाता. तशें मीठ उडचे खातीर कुर्ली आमी रेडी करून उदकांत घालून दवरचे. आता कुर्ल्यांक मीठ घालून जाल्यार वडलो तशेंच इल्लेशें हळदी पिठो घालून एक हाफ टीस्पून हळदी पिठो घालून बरें करून मिक्स करून इल्लेशें वेळ दवरिचें. इल्लीशी ताची हिमसाण उणें जावच्या खातीर. आतां हांवें टी शर्ट चेंज केलें कित्याक म्हळ्यार वडल कुर्ली हाडटाना कुर्ली मस्त धडबडताली तशें कुर्लेचें उदक टी शर्टार उसाळ्ळें. त्या देखून आमी आतां कुर्ली मॅरिनेशन करून दवरल्या. आतां आमी मसालो रेडी करया. मसालो कुर्लेक ह्या परी आसा. एक 2 पियाव कांडे गेल्यात. हांगा हांवें 2 पियाव कांडे गेल्यात. तांबडे पियाव कांडे घेत कांय तोंदर ना. एक 4 जावन 5 बोयो लसूण इल्लेशें आमटान एक 2 जावन 3 टेबल स्पून कोथंबरी एक अर्दे टेबल स्पून जिरगे एक कल्दें टीस्पून मेत्ते इल्लेशें गरम मसाला एक 4 लवंगा एक ल्हान पीस चक्के एक ल्हान स्टार ताच्या सांगता एक 10 जावन 12 मिरी ताच्या सांगता एक 10 जावन 12 म्हणसर आमचे काश्मीरी बॅडगी रेड चिल्ली हें पुरा आमी आतां इल्लेशें तेल घालून भाजूंक आसा. सो करया आतां आमी कुर्लेचें सुक्का. आतां गॅस ऑन करया. कायल दवरल्या उपरांत आतां कायल दवरल्या उपरांत 2 जावन 3 टेबल स्पून म्हणसर कोकोनट ऑयल यूज करचें नारळाचें तेल. आतां आमी काडून गेल्लो मसालो भाजया. आतां आमी कणपेर जिरें आनी गरम मसालो सांगाता घालून भाजते आसा. ताच्या सांगाता मेथी तशेंच मेथी आनी काली मिरसांग आतां काडून गेल्लो पुरा मसालो आमी आतां भाजता. काली पियाव आनी मिरसांग आमी सेपरेट दवरता. आतां पयलो घाल्लो आतां तुमकां दिसता बरी घाल्लो मसालो तो भाजून जाल्ले कुटले ताच्या उपरांत आमी मिरसांग आनी पियाव घालून भाजतले. इल्लेशें भाजून जाल्या उपरांत मिक्सीक तुमी ट्रान्सफर करा. आतां मिरसांग सुकी मिरसांग घालची ताच्या सांगता लसूण आनी तशेंच पियाव घालून इल्लेशें बरें करून भाजचें. पयलें मिरसांग इल्लीशी भाजची लायटली. मिरसांग भाजून जाल्या उपरांत ताका पियाव आनी लसूण घालून इल्लेशें बरें भाजीचें. आतां भाजून जाल्या उपरांत मिक्सीक ट्रान्सफर करचें. इल्लेशें निवोंक सोडिचें. कोतकोतो घालूं नजो मिक्सीक. ताच्या सांगता इल्लीशी हळद घालूंक आहा. हांगासर हांवें 1 कप नारळ काडून गेला. आमकां ड्राय नारळ तो मेळचो. तो ड्राय नारळ आतां फ्राय पॅनार इल्लेशें ड्राय रोस्ट करिचें. इल्लेशें लायट कलर येता म्हणसर कित्याक म्हळ्यार ड्राय रोस्ट केल्लो नारळ तुमकां इल्लेशें बरें टेस्ट दिता. थोडीं कालें करतात गे म्हूण सांगल्यार अशें नारळ ड्राय रोस्ट करताना ताका हळदी पिठो घालून इल्लेशें मिक्स करून ड्राय रोस्ट करतात. तशें करयेत बट तुमकां वेट्ट नारळ आसतना तशें हळदी पिठो घालून ड्राय रोस्ट केल्यार ताचो फ्लेवर दुसरो येता. हांगा ड्राय नारळ जाल्ल्यान हांव हळदी पिठो घालून मिक्स करिना. हांगा हळदी पिठो डायरेक्ट हांवें मिक्सीक घाला.
खाली नारळ मात्र सेपरेटली ड्राय रोस्ट करते असा हंगसर पळयत नारळ आता लाईट गोल्डन ब्राऊन कलर आयला इतलो फ्राय जाल्यार पुरो सड्ड फ्राय करचे म्हण ना सड्ड फ्राय केल्यार तो मागीर काळसो जाता नारळ त्यातला तुमकां टेस्ट येता ती करपाली टेस्ट टायप येता तशें जावंक सोडचें नाका आमी इतलो इंत जाल्यार पुरो आता निवळ्ळ्या आळ्यान पुरो आमी मिक्सीक घालून जाला ताच्या सांग आतां आमटाणी घालया आनी हळदी पिठोय घाला इल्लेशें उदक घालचें आनी एक बरें फायन पेस्ट करून वांटोवंक आसा सड्ड उदक घालीचें म्हण ना हळट उदक पडोवन पडोवन तुमी वाटल्या बरीत उदक एडजस्ट करून एक बरो फायन पेस्ट करीचे असो मिक्सी सांग आतां आमी गुंते आसा आता आळ्यान बरें गंध जालें येस ओके इतले गंध पावता आमकां आळ्यान आता नेक्स्ट प्रोसिजर करया आमी आळ्यान वांटून आमचें रेडी जालें आता मसालो आमी रेडी करया जे आमकां रांदपाक जाय आता 2 पियाव आमी सिंधल्यात पियाव ते ल्हान आहले मस्त त्या दुकान आमी 3 घाण गेल्यात सॉरी 3 पियाव एक व्हडलो टोमॅटो आमच्यात गरज जाल्ले कढीपत्ता बेवा पालो आनी इल्लेशें गार्निशिंगाक कोरिएंडर म्हळ्यार कोथंबरी सोप आता आमी रांदप सुरू करया गॅस पेटोवन आयदान दवरून जाला गॅसार आता तुम्ही नारळाल तेल जाय जाल्यार नारळाल तेल यूज करयात थोडी तूप घालनी यूज करतात बट हांव नारळाल तेल यूज करता 2 ते 3 टेबल स्पून नारळाल तेल बेवा सोपलो तेल जाल्ल्यांत ताच्या सांगाता हांव इल्लेशें हिंग घालते आसा तुमी चिंतूंक पुरो खंय तुमी हिंग घालचें आयकूं ना म्हूण सांगून न्हू एक्चुली कालें जाता म्हूण सांगल्यार सडावत जण म्हणटात की कुर्ली नुस्तें आनी खुब्याचें नुस्तें पुरो करतना तातूंत गॅस्ट्रीक जाता म्हणटात सो हिंग घालतात थोडे कडेन हिंग घालतात आमच्या घरा हिंग घालतात त्या दुकान हांव इल्लेशें हिंग घालता कित्याक म्हळ्यार गॅस्ट्रिका खातीर कढीपत्ता आनी हिंग इल्लोसो फ्राय जाल्ल्यांत आमी नेक्स्ट पियाव घालया आतां इल्लोसो पियाव घालचो पियाव घालून बरो भाजीचे पियाव सॉफ्ट जाल्यार पुरो सड्ड कांय गोल्डन जायचे तशें पुरो कांय ना पियाव तुमी पळयत बरो भाजते आसा पियाव सॉफ्ट जाल्या उपरांत आमी टोमॅटो घालताले हांव ताच्या पयलें इल्लेशें एक जिंजर गार्लीक पेस्ट घालूंक आसा आतां घालता हांव आतां पियाव भाजतना आमी एक 2 खोबरो उलया तुमकां आमचे व्हिडिओ कशे जातात ते आमकां कमेंट्सा मुखार तुमी तिळसिया आमी चॅनल सुरू करून चड तेंप कांय जावना लगभग 1-1.5 म्हयनो जालो मात्र 1 म्हयनो जालो मात्र 1.5 म्हयने जावना तशें जाल्ल्यान आतां आमकां सबस्क्रायबर्स आनी व्ह्युअर्स आमचे सट्टे आसात सड्ड नात एक 750-760 लागी आसात तुमचो असो सपोर्ट आसल्यार आनी किल्ले सट्टले म्हूण सांगून आमी चिंता तुमी तुमकां सपोर्ट करा आनी आमच्या रेसिपीन तर तुमकां कालय बरें लागता जाल्यार सांगा कांय बरें लागना जाल्यार एखादो वेळा कांय मिसींग दिसता जाल्यार आयटम आतां आमच्या आदल्या व्हिडिओंत तेंडली पेपरच्या एका व्हिडिओंत मॅडमान एकल्यान कमेंटान सांगलें की तुवें चिल्ली पावडर म्हूण सांगिल्ली बट व्हिडिओन चिल्ली पावडर घालचें दाखोवनाय म्हूण सांगून ती एक्चुअली बाय मिस्टेक तें व्हिडिओ एडिटींग करतना तें चिल्ली पावडर घालचें तें कट जावन गेलें दयाकन बक्षया तशेंच तुमी आमकां पॉयंट आवट करा काले मिस्टेक्स आसा जाल्यार ताच्या उपरांत आमी नेक्स्ट व्हिडिओ तावन तें इम्प्रूव करन बरें करूंक आनी बरें तरेन करूंक आमी ट्राय करता तशेंच तुमचे कडेन खंयची बरी बरी रेसिपी आसा जाल्यार या तुमकां आमी खंयची रेसिपी ट्राय करनाका दाखयची जाल्यार आमकां सांगा आमी डेफिनेटली ट्राय करता तें अशेंच तुमचो सपोर्ट आमकां केदाळे दिया आतां तशेंच आमचो आतां पियाव भाजून आयलो तुमी पळयत गोल्डन कलर आयला पियावाक आतां एक टेबल स्पून जिंजर गार्लीक पेस्ट एक तावन 1.5 मुसरी घालयेत म्हाका इल्लेशें पियाव जिंजर गार्लीक आनी परले सड आल्यार म्हाका लायक म्हज्या आळ्यानांत त्या दुकान हांवें इल्लेशें मसालो इल्लो सड घालचो जिंजर गार्लीक पेस्ट घालून तसो स्मेल येता म्हणसर लायटली बजा 1 ते 2 मिनटां म्हणसर आनी ह्यो जिंजर गार्लीक पेस्ट फ्रेश जिंजर गार्लीक पेस्ट आमी घरांत केल्लो आमी आंगली तावन हाडिना जिंजर गार्लीक पेस्ट आतां 1-2 मिनटां फ्राय जाला आतां आमी टोमॅटो घालया टोमॅटो घालून एक 2 ते 3 मिनटां इल्लेशें टोमॅटो सॉफ्ट जाता म्हणसर लायटली फ्राय करया तशेंच तुमकां आमचे खंयचे व्हिडिओ लायक जातात ते आमकां सांगा
तुमका कुकिंगाचे व्हिडिओ चड जाय की या ट्रॅव्हलिंगाचे जाय की या दुसऱ्या खंयच्या टायपाचे व्हिडिओ जाय तुम्ही आमकां कमेंट्सान सांगा. आमी तसल्या व्हिडिओचेर चड फोकस करूंक ट्राय करता. आता आमकां रिसंटली कमेंट्स आयल्यात की तुमचे कुकिंग व्हिडिओ बरे जाता म्हणून सांगून. सो आता आमी करंटली कुकिंग व्हिडिओचेर तिले चड फोकस करता आसा. सांगा आता ट्रॅव्हलिंग व्हिडिओ आमी घालता. आता नेक्स्ट ट्रॅव्हल व्हिडिओ आमचे बेगिन्स येवच्यार आसात. आता एक हाफ टेबल स्पून न्ही हाफ टीस्पून मीठ घाला. कित्याक म्हळ्यार मीठ सड्ड घालचें नाका. कुर्ल्यांत ऑलरेडी मीठ आसल्या वरवीं आमी इल्लें मीठ हळट पळोवन घालिचें पडटा. आमचो टोमॅटो आतां भाजून आयलो. आता टोमॅटो ऑलमोस्ट सॉफ्ट जाला. आता आमी पियावर टोमॅटो सांगाता. आता आमी मॅरिनेट करून दवरले कुर्ली आता घालया. आता कुर्ली बरी करून मिक्स करीचे ह्या मसाला सांगाता. आनी इल्लोशे वेळ एक बरी उब काडूंक सोडीचे कुर्लयेक. तुम्ही पळयत कुर्ली हांगासर बरी सोबीत दिसता. मसालो घालून फायनल प्रॉडक्ट रेडी जाता ना आनी ती बरें दिसतलें. आनी ती सोबीत कुर्ली तुमकां पळोवंक मेळटली इन दी एंड. आता कुर्ली एक उब आमी उकडूंक आसा. ताका इल्लेशें उदक घालचें. इल्लेशें चड नाका कित्याक म्हळ्यार आमी सुक्का करचें जाल्ल्यान लिमिटेड उदक घालिचें पडटा. इल्लेशें उदक घालून एक बरें मिक्स दिवचें आनी दांपोवन एक बरीशी उब काडीचे 1-2-3 मिनटां. आता कुर्ली आमी उकडूंक दवरया दामणे दांपोवन. तुमी कुर्ली सुक्याचे दुसरे टायपाचे रेसिपी तुमी पळयल्या जावंक पुरो. ही एक आमची एक डिफरंट टायपाची रेसिपी. कित्याक म्हळ्यार कोडयाळांत सर्वांक कुर्ली सुकी म्हळ्यार बारी लायक. तशेंच आमच्या घरा जास्मिनाक कुर्ली सुकी म्हळ्यार बारी लायक. त्या देखून हे कुर्ली सुकी हांवें ताचे खातीर करचें. पळया ह्या फावटीचे कुर्ली सुकी कशें जाता म्हूण सांगून. आतां ऑलरेडी 2-3 मिनटां जालीं. सो एक उब आयली. येस हांगा पळयात तुमी ब्युटिफुली आमची कुर्ली उब काडून घेतली आसा. ब्युटिफुली आमची कुर्ली हांगा उब काडून घेतली आसा. तशें जाल्ल्यान आमच्या कुर्ल्याक एक बरोसो एक कलर आयला. तुमी पळयत आता एक अरावंड साधारण 5 मिनटां मुसर कुर्ली उब काडून घेवन जाली. तशें जाल्यार इल्लेशें मांस ताचें उकडून आयला म्हूण बगता म्हाका. वय ताचें मांस उकडून आयला. आतां मसालो घालचो टायम. आतां वांटून दवरलो गंध मसालो आतां घालया कुर्ल्याच्या नुस्त्याक. आतां मसालो घालून बऱ्या तरान मिक्स करीचे. मसालो पुरा कुर्ल्यांक करेक्ट लागचे बरें मिक्स करीचे. मसालो इल्लोसो चड केला कित्याक म्हूण सांगल्यार जास्मिनाक इल्लो मसालो चड लायक खावंक. नारळ घाल्या उपरांत तसो सून म्हणटात ताका आमी. तें ताका बारी लायक जाता खावंक. त्या देखून इल्लो मसालो हांवें चड केला. ते मागीर जाल्यार आमी इल्लें एडजस्ट करून ट्राय करचें तें बरी करून ट्राय करयेत. इल्लेशें वेट्ट दवरचें जाल्यार दवरयेत. कित्याक म्हळ्यार कुर्ली सुक्का थोड्यांक इल्लेशें वेट्ट टायप लायक. इल्लेशें थोड्यांक ड्राय टायप लायक जाता. आतां मसालो घालून बरें मिक्स करीचें. आतां मसालो घालून जाल्या उपरांत ताचें इल्लेशें उदक आसा मसाल्याचें तें घालचें. आतां बऱ्या तरान मिक्स करीचें. बऱ्या तरान मिक्स करून परतून एक 2-3 मिनटां एक उब येवंक सोडीचें. त्यामुळे मसालो इल्लोसो भाजाचें फ्राय जायचे सुमा. आतां मसालो घालून जाल्या उपरांत मिक्स पुरा करून जाल्या उपरांत एक दांपोवन एक 5 मिनटां म्हणसर इल्लेशें उकडया. आतां एक लागीं 5 मिनटां चड जालीं. आतां आळ्यान येस आमचें बरें करून आळ्यान आतां उकडलां ताका मसाल्याक बरें ओडलां. आतां आमी हाका नारळ घालया. नारळ घालून बरें मिक्स करूंक आसा. वडोल भाजून दवरलो गोल्डन ब्रावन जालो नारळ. आतां नारळ घालून बरें करून मिक्स करया. फ्लेम तेंत स्लो फ्लेमार दवरीचें. कित्याक म्हळ्यार आतां नारळ घाल्ले कुडले आमचो मसालो ड्राय जाता. तुमी हाय फ्लेमार दवरल्यार नुस्तें करपोवचे चान्स आसता. त्या देखून बरें करून नारळ घाल्या उपरांत मिक्स करीचें. नारळ घाल्या उपरांत बरें मिक्स केलां. आतां बरें मिक्स करून जाल्या उपरांत तुमी पळयत नारळ बरोसो आमच्या कुर्लयेक स्टीक जाता आसा अशें जायचें. तें जाल्यार तुमकां कळटा की तुमचो काडलो मसालो करेक्ट जाला म्हूण सांगून. तुमी पळयत नारळ आनी आमची कुर्ली इवन रेशियोर दिसता आसात. आतां हें जाल्या उपरांत नारळ घालून तुमी बरें करून मिक्स केल्या उपरांत इल्लेशें मीठ चॅक करा. मीठ चॅक करून जाय जाल्यार इल्लेशें मीठ ॲड करयत. बट मीठ येदोळ साम आसतलें कित्याक म्हळ्यार कुर्ल्यांत ऑलरेडी पयलींच मीठ आसता. तशें जाल्यार आमी सड्ड मीठ घालूंक मेळना. हें जाल्या उपरांत आतां एक दांपोवन एक 3 to 4 मिनट्स स्लो फ्लेमार इल्लेशें
आम्ही उकडूंक सोडया. अशेंच तुम्ही आमच्या सर व्हिडिओंक सपोर्ट करते रावा. तशेंच नेक्स्ट तुमकां हाच्या उपरांत खंयची व्हिडिओ जाय म्हणून सांगून आमच्या ह्या व्हिडिओच्या कमेंट बॉक्सान तुम्ही घाला. तुमच्या खातीर ते नेक्स्ट कुकिंग व्हिडिओ आम्ही रेडी करतले हांव. आता एक 2-3 मिनिटां जाल्या उपरांत आमी कुर्ली चेक करया. ताच्या उपरांत फायनली कोरिएंडर घालून आमी गार्निश करून टेस्टिंग करया. आता एक 2 मिनिटां जावन 3 मिनिटां जाल्यांत तुम्ही पळयत तेल इल्लेशें तेल सेपरेट जाते आसा मसाला तावन. म्हळ्यार आमचो नारळाचो मसालो बरो वट्टे आसा म्हण जालें. एक 2 मिनिटां आनी इल्लेशें दवरया. इल्लेशें बरें तेल सेपरेट जावन दी. हांवें वडोल सांगलें बरें थोड्यांक सुक्का इल्लेशें वेट टायप लायक, थोड्यांक मस्त ड्राय टायप लायक. हें तुमी पळयशी जाल्यार हांगा तुमकां सेमी वेट आसा. म्हळ्यार तुमकां हांगा पळयत नारळ तुमकां सेपरेट मेळटा. अशेंच कुर्ली आनी नारळ हांगा बरें टेस्ट आनी कलर बरो आयला हांगासर. आता तुमी हांगा पळयत आमचें कुर्ली सुकें ऑलमोस्ट रेडी जालां. नारळी बरो भाजला. खाली बरें करून मिक्स करचें आनी फायनल गार्निशींग कोरिएंडर घालचें. आता आमचें कुर्ली सुकें हांगासर रेडी जाला. गॅस बंद करचो आनी फायनल गार्निशींग कोथंबरी सोप्पू घालचो. सर कुर्ली मोगींक प्रस्तूत आसा आमचें मँगलोरियन क्रॅब सुक्का. आता आमी जस्पिनाक टेस्ट करूंक दिया. कुर्ली सुकें कशें आसा म्हूण सांगतना ताची रिव्यू करून घेया. जश्यो ओके कुर्ल्यो सुके कशें आसा पळया. पळोवंक यम्मी यम्मी दिसता. वाव एक्चुअली वेरी गुड. रियली बारी बरें आसा. तीख ना काय ना मस्त बरें यम्मी आसा. तुम्ही ट्राय करीचे आणि आय एम व्हेरी लकी टू हॅव इट. थँक्यू निकी. आणि अशेंच आमचे व्हिडिओ तुम्ही लाईक शेअर आणि सबस्क्राईब करा. तितले मसर हांव कुर्ल्यो घाता. So please do like, share and subscribe to Jazz and Nick Vlogs. See you in the next video. Bye bye.